Once more. Thank you. Today is a very important day because we are going to lay out our manifesto in front of you. And I request none other than Sri Luising Falero, our President of the TMC GOA, to please address the gathering. या किरीत दिसाक आज आशिल्ली आमची गोवा इन्चार्ज मोगो मोइत्राजी, आमचो अध्यक्ष बाब किरान, आमचे एमजीचे वर्किंग प्रेसिडेंट बाब प्रताप फडके, आमचे वरिष्ठ या बेरीर आशिल्ले फुडारी, आमचे सगळे TMC आणि MGP चे कॅन्डिडेट्स, आमचे मानेस्ट मेंबर्स ऑफ द प्रेस, हांगाजीर आशिल्ले दुसरे आमचे इश्ट मोगाळ गोविंदानंद बावंदो, आमी म्हणटात गोंय सुंदर गोंय सोबीत गोंय. Goa is a jewel on the crown of India. आणि आखे जगात लोक तरी गोंयाक पळयता because Goa is an abode of peace and tranquility. Its language, its culture, its heritage, its environment, its ecology and the beauty. गोंयच्या इतिहासान इतले कठीण दीस गोंयच्या इतिहासान केदीच येवंक ना. कठीण परिस्थिती, गोंयकार त्रासांत पडले आहा कित्याक आमची अर्थीक परिस्थिती इतली वायट आहा, गोंयकारांक रिणान बुडयल्ले आहा आणि रिणाचो हिशोब केलो जाल्यार आज 23,473 कोटी रीण काढले आहा. म्हारगाय मोळोबार तेंकल्या, बेकारी इतली केन्नाच जावंक ना, 16,000 उद्योग बंद, मुळाव्यो गरजेच्यो वस्तू उदक पावना, जरी तर आमकां 120 इंचेस एवरेज रेनफॉल आहा पूण गोंयांत उदक पावना, बिजली पावना, मुळाव्यो गरजेच्यो वस्तू रोटी कपडा मकान ना, जरी तर गोंय आणि गोंयची स्टेट Goa is a rich state, not only in the country but in the world. But he is successful. जे सरकार आहले ताणी गोंयकारांक लाचार करून उडयल्ले आहा. देखून म्हाका खूश भोगता सांगपाक की TMC गोवा TMC तुमच्या मुखार एक विजन डॉक्युमेंट, एक रोड मॅप हाडलो आहा आणि ह्या विजन डॉक्युमेंटा प्रमाणे आमी कांय येवजण्यो, तुमकडे 3 येवजणीची माहिती आसतली पूण आयज 25 येवजण्यो तुमच्या मुखार घातलेल्यो आहा आणि ह्या रोड मॅप प्रमाणे गोंयची परिस्थिती इतली वायट आहा की कांय निटायर हाडपाची एक प्रयत्न जावन आहा.
तुम्ही म्हटले की टीएमसी जरी तर या गोंयच्या पवित्र भूमेक येयल्यार फकत 3 म्हयने जाले आणि या 3 महिन्या भितर तुमच्यांनी गोंयची इतलो अभ्यास आणि मॅनिफेस्टो तुमच्या मुखार हाडपाक कसो जालो म्हाका सांगपाक खालतीकाय एक अभिमान भोगता. फाटल्या 3 म्हयन्यांत टीएमसी प्रत्येक घरांनी पावल मारले आहा. फाटल्या 3 म्हयन्यांत टीएमसी लोकांकडे वचून भासाभास करून तांचे प्रश्न, तांचे अडचण्यो, तांचे विचार हे समजून घेतले. आणि कुशालकायेची गजाल फाटले 3 म्हयन्यांत गोंयकारांनी आणि गोंयच्या लोकांनी टीएमसीक आपणायली, टीएमसीक आपलो आशीर्वाद दिलो आणि जरी जरी गोंयच्या लोकां मुखार 3च येवजण्यो हाडल्यो जाल्यार 3 लाख कुटुंबांनी गृहलक्ष्मी कार्ड आपणायल्ले आहा. फाटल्या 3 म्हयन्यांनी 2 लाख तरणाट्यांनी युवा शक्ती कार्ड आपणायल्ले आहा. फाटल्या कांय दिसांनी सबसिडायज होम्स जंय उणे उणे 1 लाख लोकांनी हे आपणायल्ले आहा आणि फुडल्या दिसांनी उणे उणे वी एक्सपेक्टिंग 7 lakh people in Goa to apply for the home schemes. आज आम्ही तुमच्या मुखार 10 प्रॉमिसेस गोंयकारां मुखार दवरपाक सोदता. ताज पयलीं हांव सांगूंक सोदतां की वी हॅव ब्रॉट टू यू just a list of 25 schemes. These 25 schemes will represent hardly 25 to 30% of the budget of Goa. And these 25 schemes, which are there enumerated in the manifesto, will change the face of Goa. Today, हांवें म्हणलां की गोंयकारांच्या मुखार कठीण परिस्थिती. एक वाटेन ह्या गोंयच्या सरकारान जी कांय पावलां मारलें, पयलें म्हणल्यार मायनिंग बंद केलें आनी उणे उणे 2.5 लाख फॅमिली रस्त्यार पडले आहा मायनिंग एफेक्टेड. त्याच्या उपरांत केंद्र सरकारान डिमॉनिटायझेशन हाडलें. उणे उणे 16,000 उद्योग बंद पडले आहा, एमएसएमई इंडस्ट्रीज. आज जेन्ना कोविड जाल्लें आहा, कोविड जावन आनीकूय अर्थीक परिस्थिती बिगडली आहा. कांय रिपोर्टर्स म्हाका जेन्ना मेळ्ळे ताणें म्हाका एक प्रश्न विचारलो की टीएमसी हे 3 येवजण्यो हाडल्यात. टीएमसीन ज्यो 25 नवो येवजण्यो तुमच्या मुखार घातल्यात ते पयशे खंयसान येतले? हांव एक सांगूंक सोदीत तुमकां, जेन्ना टीएमसी तुमच्या मुखार येवजण्यो घालता ताचेर भरपूर अभ्यास केलो. We have consulted the best of the economists, the best of the academicians, and only after studying its political, economic implications, we have taken this decision. आज सरकारान तरी उणे उणे 23,000 कोटी रुपया रीण काढला. हे कोणा पासून? बऱ्यांतले बरे जे इकॉनॉमिस्ट आहा, वर्ल्ड इकॉनॉमिस्ट, आमचो पयलींचो RBI
governor, when there is a COVID problem, बेकारी वाढले हा लोकांच्या आतांच पैसे ना लोक लाचार जाल्लो हा तर गरज हा जरी तर तू आमची इकॉनॉमी रिवाइव करतलो बिकॉज इकॉनॉमी इज ऑन अ टोटल मेल्टडाउन जाल्यार लोकांच्या आतांत पयशे दिवप हें गरजेचें. That is the way you can revive the economy, you can revive the industries, you can revive the employment scenario. आता only problem is unemployment. आणि हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, we have done a deep study on the unemployment scenario in the state of Goa. So one of the solemn promise which we want to give you and to give to the people of Goa is we have got a detailed discussion which I would like to have another press conference to put before you. But I am very pleased and proud to tell you, as an ordinary MLA, in my last tenure, I had brought employment policy in 1991. आता policy करप एक आणि policy implement करप दुसरे. At that time, I had implemented 80% of the employment policy and ताका लागून आज पयलेच फावट गोंयकारांक नोकऱ्यो राखून दवरल्या आहा. We would like to provide and ensure that there is additional 2 lakh jobs which will be created in the next 5 years. जे म्हज्या employment policy प्रमाणे 80% नोकऱ्यो राखून दवरले. Subsequent governments tried to remove it. But today we have got an action plan and a roadmap to ensure that 80% jobs will be reserved to Goans. गव्हर्नमेंटान तुमकां एश्युरन्स दिल्ले 10,000 नोकरी दितली म्हणून. फाटले 5 वर्सांक एकूण नोकरी सारकी दिल्या आतां दिवपाचे आहा ते. But we will create nearly 10,000 jobs and we will ensure that we implement it within 3 years. आता ह्यो 2 लाख नोकरी हुंसून येतल्यो. उद्योग मुळार we have to revive the industry. 16,000 MSMEs have been closed. And the policy which I had made earlier, compulsory 15 years domicile, working knowledge of our official language, and test barabar linked with the incentives with the employment. So we will ensure that compulsorily the industry absorbs 80% jobs to the Goans. If anybody has got doubt, you go on the website. We had put the employment policy of the website in 1991, but we are going to relook at it. We are going to go against this. And manpower, the Human Resource Development Foundation, when there is an industry which is coming up, when they create jobs, it is necessary you provide employment. Goa, there has been always a mismatch in the economic terms. We have created jobs so much that the population of Goa could not sustain it. And therefore, we have got nearly 40 to 50% migrant population who have come to Goa. Our employment exchange is saying we have got 2 lakh unemployed youth. 40% of 15 lakhs is nearly 9-10 lakhs people have come to Goa. They have not come to idle. They have come to Goa because there is an employment potential and to be
gainfully employed. So if you just calculate a mismatch, on the one hand we have got 2 lakh people who are registered on the employment exchange. On the other hand, we have created jobs to the extent of nearly 8 to 10 lakhs where migrant population have come. So ideally, in the economic terms, we can have 100% employment. We can never achieve 100%, but we can always try. Now the second part of this is livelihood and income support to all. You know about those 3 schemes, I will not repeat it. If you want to empower your people, you empower through good health and good education. In this budget, for health and education, the provision will be more than double. We are going to have 2 new medical colleges, upgrade the government schools, the digital classrooms, sports facilities. Now when I talk about education, nobody should have even an iota of doubt. I have brought 50 and odd interventions, 50 and odd schemes to improve the quality of education. Many of you will remember. You will remember that I had given cycles to the girl child. You will remember that I had brought the new syllabus. You will remember that I gave free books, free exercise books, free uniforms, free computers, free computer laboratories. We will revisit that policy. And we will ensure that with our rich experience, we really bring an education in such a level so that our children not only compete at the state level, our children will compete at the national level, and our children will compete at the international level. So that is, as far as health is concerned, you know, there's you and I. Yesterday we lost 20 precious lives in Goa. Is this the type of government who doesn't care for the health of the people? TMC has got a solution, a tangible solution, a viable solution, and we are going to bring it before you. As you have seen that, as far as women empowerment, the government of Goa has only given a lip service. Of course, 33% reservation is as per the constitutional amendment. But in Goa, we are going to provide 33% reservation for jobs for women. In Goa, I see a lot of ladies. We are going to provide 50% reservation for women in local bodies in Goa. 2 fast-track courts in Goa, in each district, to address crimes against women and children. It is a shame that every week there are atrocities against women. There are rape cases. Goa, which is known as a cradle of beasts, has become a cradle of crime. Goa has become the crime capital, the drug capital, the prostitution capital. I feel ashamed. This is not the Goa which we dreamt. The BJP government and the Congress-led BJP government, because last time the people of Goa had blessed us with the single largest majority. Earlier, the people of Goa had blessed us with absolute majority. Who betrayed the people of Goa? Who made commerce and business has been accepted, I am repeating it, and blessed by the people of Goa. And today we give a solemn pledge to the people of Goa. We have come up with a roadmap, with an action plan, and with a manifesto which will see that be implemented. I am looking forward for the blessings of the people, for their support,
to support the TMC, to support the TMC candidates, and to support our coalition partners. With this, maybe I have taken a little more time, but in short I have told you, this is the manifesto, and the manifesto is before you. Thank you. Now comes the time where the TMC and the MGP take pride in unveiling, in revealing the manifesto of the people, by the people, and for the people. I request the dignitaries and the candidates to please stand up. Once again, I repeat, this is a manifesto of the people, by the people, and for the people, by TMC and MGP. There is a small correction which I would like to make as far as fishing is concerned, because we had initially met some leaders of the fishing industry who had said that they want LED fishing to be and bull fish to be this. We would like to delete this part from the manifesto. Thank you. Is done. Remove the mask. Let people see how. Election Commission of India does not allow that. Sorry. Okay. Okay, put mask. All of you. As I have mentioned, Here, mask, please. जेतूंतल्यान तांकां लोन फॅसिलिटी अप टू 1 to 20 lakhs पर्यंत तेंच्यांनी घेवं येता, जे टोटली कोलॅटरल फ्री. कागद म्हणजे सेक्युरिटी दवरपाची गरज ना, गव्हर्नमेंट इटसेल्फ इज द सेक्युरिटी. आणि हे लोन कित्या खातीर तर हायर स्टडीज, स्टार्टअप ऑफ द बिझनेस अँड एडवान्समेंट इन द बिझनेस. तिसरे आम्ही घेऊन आयली स्वप्न आमच्या गोंयकारां खातीर ते म्हजें घर मालकी हक्क. आणि हो मालकी हक्क आणि म्हज्या घराचो प्रश्न जवळ म्हाका दिसता खूब वर्सां कूळ कायद्याच्या अंतर्गत फायलींनी बंद आशिल्लो, तो परत उक्तो केलो. आणि तेतूंतल्यान आमी प्रॉमिस दवरलें लोकां मुखार की ज्या 60,000 लोकांक घरान तेंच्या नांवार जाल्ली ना टायटल ओनरशीप, तेंच्या खातीर आमी एक स्वप्न की ती घरां तेंच्या नांवार करून दितले, भाडकारांक कॉम्पेन्सेशन दिवन. तशेंच 20,000 पर्यंत केसी ज्यो कलेक्टर ऑफिसान, मामलेदार ऑफिसान पेंडिंग आसात, ह्यो केसी स्क्रॅप करून रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक आमी प्रत्येकाच्या घरापर्यंत व्हरून तेंच्यो कागाळी आयकून घरां तेंच्या नांवार करपाक आमी फुडें सरतले. तशेंच जे 50,000 लोक आमच्या गोंयांत जेंकां आजून पर्यंत स्वताचें घर ना,
ह्या फॅमिलीज अशे आसात तांकां स्वताचे शेल्टर ना, तेंचे खातीर सबसिडायज्ड हाऊसेस. ही स्कीम दवरतना एक सामकें भितरल्यान म्हणजे हार्ट टचिंग म्हणल्यार जाता असो एक विशय जो लोकां मुखार व्हरतना लोक अक्षरशः आमचे कडेन आमचे मुखार आपले मन उक्तायतना रडटाले. आनी ह्या वेळार अशें दिसलें की टीएमसी पार्टी जी हांगा आयल्या यांनी खरेंच गोंयकारांचें मन जिखलें काय कितें. तशेंच सांगूंक सोदता, फाटल्या सरकारान जें कितें आमकां गोंयकारांक दिलें आनी जें कितें तेणी गोंयकारां खातीर केलें, इतली वायट परिस्थिती आमचेर हाडली, तेतूंतल्यान भायर सरतलो जाल्यार अशा प्रकारचो एक मॅनिफेस्टो जाय आशिल्लो जेतून सगळे पॉयंट कवर जातले आनी गरीब गोंयकारां पर्यंत ही फॅसिलिटी पावतली. आनी हेजे खातीर खुबशे परिश्रम आमच्या टीएमसींतल्या हुशार अशा विचारवंत लोकांनी घेतली आनी हो मॅनिफेस्टो फुडें हाडलो. सांगपाचें म्हणल्यार हेतूंतल्यान खुबशीं प्रॉमिसां तुमच्या मुखार दवरल्यात. लुईजीन फालोरो सरान ही सगळी प्रॉमिसां तुमचे खातीर वाचल्यात. हांव ह्या वेळार सांगूंक सोदतां, जे 35,000 करोड रुपया लुबाडून मायनिंग बंद केल्लें, हे मायनिंग परत स्टार्ट करपाचे एक प्रॉमिस. म्हाका दिसता हेतूंतल्यान आमी परत खुबशे हजार फॅमिलीज आमी परत जाग्यार हाडूंक शकतली. जेंचे ट्रक आजुनूय तेंचे दारान आसात, जे ट्रकांचे सापळे जाल्यात, म्हाका दिसता तांकां परत आमी जीवदान दितली काय कितें. तशेंच फुडले सुवातेर सांगूंक सोदता, ही सगळी प्रॉमिसां पुराय करतना आमी टीएमसी बरोबर रावून गोंयकारां खातीर काम करून ही टीएमसी पार्टी गोंयांत फुडें व्हरपाक ही जी मशाल हातीन घेतल्या ती अशीच पेटत आमी फुडें व्हरतली. सगळे कॅन्डिडेटांक हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी आमी सगळीं एकठांय रावन काम करुया आनी टीएमसी पार्टी गोंयांत जिखोवन हाडया अशें म्हणून म्हजी 2 उतरां सोंपयता. थँक्यू. Unfortunately, we don't have Shri Deepak Taulikar because he was suffering from fever. But on his behalf, we have from the MGP, the working president, Shri Pratap Fatke. I would request him to say a few words. उपस्थित टीएमसी लीडर किरण कांदोळकर, डॉक्टर लुईजीन फॉलोर, कॅथरीन आलेमाव, माझो वांगडी अनंत नाईक, त्याचप्रमाणे टीएमसी आणि एमजीपी उभे रावले कॅन्डिडेट, उपस्थित आमचे सगळे पत्रकार बंधू आणि इतर भाव आणि बहीण. आज टीएमसी आणि एमजीपी यांचो संयुक्तरित्या हांगा मॅनिफेस्टो रिलीज जालो आणि ह्या मॅनिफेस्टोन जवळ जवळ 25 येवजण्यो हांगा मांडलेली आसा. टीएमसी आणि एमजीपी एकाच्या इलेक्शनाक सत्तेर येतली आनी ह्या सुंदर गोंया खातीर ह्यो 25 येवजण्यो आमी लागू करतले अशें हांव जाहीर करता आनी म्हजे 2 शब्द सोंपयता. देव बरें. I would request Shri Kiran Kandolkar, our President of Goa TMC State Committee, to please address the gathering. आयच्या मॅनिफेस्टोच्या रिलीजाच्या निमतान सर व्यासपीठार राज्यसभा खासदार आणि टीएमसीचो उपाध्यक्ष श्री लुईजीन फालेरो, तशेंच गोवा डेस्क इंचार्ज पार्लमेंट मेंबर मोवा मैत्राजी, एमजी पार्टीचे वर्किंग प्रेसिडेंट बाब प्रताप फटके, तशेंच बाब चर्चिल, अविता, तशेंच बाकीचे सगळे टीएमसीचे पदाधिकारी, टीएमसी एमजीपी सगळे हांगासर व्यासपीठार बसलेले कॅन्डिडेट्स, सगळे
पत्रकार बंधू, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, तसेच आमचे सगळे TMC परिवारातले सगळे आमचे मित्र मंडळी, खरें म्हणशें जाल्यार लुईजीन बाबान जी आमची 25 प्रॉमिसीस आहा आयच्या ह्या मॅनिफेस्टोन आमी गोंयकारां मुखार मांडलेली आसा किंवा गोंयकारांक वचन दिल्लें आहा, ही आमी सगळी पाळटले आनी लोकांच्या बऱ्या पासत ह्यो ज्यो काही गोष्टी घेवन येयल्ले आहा आमी ह्या 4 म्हयन्याच्या धाकट्याशा कारकिर्दीन काळान TMC पार्टीन इतली गोंयची काना कोपऱ्यांतली स्टडी केल्या, गोंयच्या लोकांच्यो अडचणी सोजमान घेतल्या आनी त्योच आयज आमी हांगासर आमच्या मॅनिफेस्टोन बरयल्ल्यो आसा किंवा लोकांक वचन दिल्लें आसा. आमच्या स्किमी बद्दल ज्यो 3 मेन स्किमी आहा, गृहलक्ष्मी, युवा शक्ती, म्हजे घर मालकी हक्क, हाच्या बद्दल तुमकां लुईजीन तशेंच आमची महिला अध्यक्ष हांच्यांनी सांगलेले आहा. आमचो आमी मॅनिफेस्टोन सांगला त्या प्रमाणे हांव ह्यो स्किमी रिपीट करता, कित्याक सबंद गोंयच्या लोकांक ह्या स्किमी बद्दल जागृतकाय जाल्ली आहा. TMCच्या सगळ्या व्हॉलंटियर्सांनी गोंयभर भोंवन 3.5 लाखाच्या वयर महिलांक गृहलक्ष्मीच्या अंडर रेजिस्टर करून घेतलेले आहा आनी प्रत्येक महिलेन जर खंय चुकून माकून उरल्या जाल्यार फोन करून सुद्धा आफोन व्हरून आपूण स्वता जावन रेजिस्टर जाल्ली आहा. युवा शक्ती कार्डाक लागून उणे 3 लाख युवक सध्या ह्या स्किमी अंडर रेजिस्टर जाल्ले आहा. आमी सांगलेले 50,000 हाऊसलेस जे आहा, आमचे गोंयचेच भाव, एका घरात 4 भाव, 5 भाव आसता आनी मागीर घरान जागो पावना म्हणून खंय तरी वचून भाड्याक रेंटाक रावचें पडटा. असल्या लोकांक आमी आव्हान केल्लें की आमी 50,000 जी 100 स्क्वेअर मिटर घरां सबसिडायज रेटीन बांदून दिवपाचे, पूण खोस फक्त सांगपाक आमी 50,000 फॅमिलीज आयडेंटिफाय केल्ल्यो, पूण आयज लाखा वयर रेजिस्ट्रेशन म्हजे घर मालकी हक्काच्या अंतर्गत आमकां रेजिस्टर जाल्ले आहा. तशेंच ज्यो कूळ मुणकाराची आमी म्हणलेली प्रकरणां, हांव सदांच विधानसभेत उलयतना म्हणटालो, हांव एक कूळ मुणकार, भाटकाराच्या घरांत रावपी, म्हज्या आळदोंचें घर म्हजे आवय केस चलयताली. आवय गेल्या उपरांत म्हजो व्हडलो भाव चलोवपाक लागलो, तोय बाबडो गेलो, पूण केस सोंपना. फाटली 40 वर्सां जाली, हांव स्वता तेजो विक्टीम आहा, हांव स्वता तेजो अनुभव आहा म्हाका. फाटली 40 वर्सां जाली केस चलता. हांव सदांच म्हणटालो विधानसभेत, ज्या टायमार रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे डिमांड येताले की म्हज्या आवयन केस चलयली, ती गेली, भावान केस चलयली, तो गेलो, आता कितें आमी चलोवप आनी आमच्या उपरांत कितें आमच्या भुरग्यांनी त्यो केसी चलोवप काय कितें? केन्ना तरी अंत जाय, केन्ना तरी सोंपपाक जाय. तेका लागून TMCचो मॅनिफेस्टो डिस्कस करताना आसतना सुद्दां हांवूय आसलो. म्हजी एक मागणी आसली तेंचे कडेन की 12 तालुक्यान स्पेशल कूळ मुणकारांक लागून, ह्या केशीक लागून 12 तालुक्यान स्पेशल मामलेदार नेमचे. पण हेच्याहून खूप बरी गोष्ट ते फुड्यान घेवन येयले. म्हजे घर मालकी हक हेच्या अंतर्गत जितल्यो मामलेदारान आनी डेप्युटी कलेक्टरान जितल्यो केशी आयज चलतात भाटकार मुणकाराच्यो, पयसो वेस्ट जाता, भाटकाराचोय जाता, मुणकाराचोय जाता, वेळ वेस्ट जाता, टाइम वेस्ट जाता आनी त्या मुणकाराक तेज्या हक्काचे 250 किंवा 300 मिटराचे जे जाग्यान घर आहा ते आयज मेरेन मेळना. भाऊसाहेब बांदोडकरान बरो कायदो हाडलो. आयज आमी ह्या कायद्याक थोडोसो मॉडिफाय करून
जितल्यो केशी मुणकारांच्यो ज्या कोर्टांनी आहात किंवा जे डेप्युटी कलेक्टरांनी आहात, सरकार येना फुडें रोखडेच आमी हे बिल जे आहा हितून दुरुस्ती करून आमी ह्यो सगळ्यो केशी विथड्रॉल करतले आणि जो मुणकार आहा तेका फ्री ऑफ कॉस्ट, नो एनी फीज, नथिंग, फ्री ऑफ कॉस्ट सगळे डॉक्युमेंटेशन करून त्यांचो हक, मालकी हक म्हणटा पळय तो आमी सगळ्या मुणकारांक दितले, हे आमी वचन दिल्ले आहा. आणि आमी भाटकारांकूय फटोवचे ना. भाटकारांक तेच्या मोबदल्यान आयदर कॅश पे करतले नाल्यार तितलीच स्क्वेअर मीटर खंय तरी जमीन दितले. सो हितून कोणाचेरूच अन्याय जावचो ना. पण जे गोंयकार आयज लटकत असले कित्याक स्वताच्या घरात गव्हर्नमेंटाची स्कीम सुद्धा असली जाल्यार ते बाबडे घेवंक शकनासले. गोंयकारांक जे कूड मुणकार आहा तांकां खरो जर सुस्केचो श्वास घेतले जाल्यार ते आमकां साथ दितले अशें म्हाका दिसता. कारण TMC आणि MGP सरकार घडना फुडें रोखडीच पहिली विधानसभेक आमी ह्या बिलान दुरुस्ती करून हो कायदो आमी लागू करतले. अश्यो आनीक जायत्यो गजाली आहा. आयज इकॉनॉमी रेट जी आहा ही 6% आहा. आमचो प्रयत्न आसतलो की ही 10%च्या वयर व्हरप. आमी उणी 25 प्रॉमिसा केल्ली आहा जी आमच्या लुईजीन बाबान हांगासर मांडलेली हांव तीच रिपीट करिना. पण कांय गोष्टी आहा ज्यो खऱ्यांनीच सांगच्यो पडटा आमकां. आणि सांगच्यो पडटा इतल्याकूच लागून की आमी जर त्यो परत्यो सांगीत जाल्यारूच लोकांच्या तकलेन वयता. आमी आमचो सरकार जायना फुडें 5 वर्सां 2 लाख जॉब तयार करपाचे गोंयकारांक आश्वासन दिता. तितून 10,000 जॉब जे असतले हे पयल्या 3 वर्सांक गव्हर्नमेंट सेक्टरान विदाउट एनी पैसे फुकट जॉब दिवपाचे आमी वचन दिता. कारण जे रिटायरमेंट जे आहा आमी हे बेश्टे उलयना. हांव प्रमोद सावंत न्हू, हांव BJP न्हू. आमी जे सांगता ते आमी स्टडी केल्ले आहा. येणाऱ्या 3 वर्साच्या काळान जे गव्हर्नमेंट सर्वंट आहा, कारण आमच्या गोंयांत 58,000 सुमार गव्हर्नमेंट सर्वंट आहा. रेशियो जो आहा वो 22 ते 23 लोकां फाटल्यान एक गव्हर्नमेंट सर्वंट आहा. वोच रेशियो महाराष्ट्रान वचत जाल्यार 240 लोकां फाटल्यान एक गव्हर्नमेंट सर्वंट आहा. गोंय ही धाकटी स्टेट तरी आसतना 58,000 जे गव्हर्नमेंट सर्वंट आहा हातूंतले आमी जी स्टडी केल्ली आहा हितूंतले 10,000 वयर येणाऱ्या 3 वर्साच्या काळान रिटायरमेंट जावपाचे आहा. आणि ती पदां आमचो सरकार 3 वर्सां भितर भरतले. परतून एकदा सांगता बिना पैशाचे. कित्याक भारतीय जनता पार्टीच्या आमदारांनीच तेंचेर आरोप केलो कोणाचे 35 लाख घेतले, कोणाचे आनी कितें घेतले हे आमी उलयना. हे गोंयचे जनतेक खबर आहा. पण आमी फुकट जॉब दिवपाचे आश्वासन दिता. तशेंच आयज मायणी बंद आहा. लिगल मायणी चालू करून मायनिंग सेक्टरान 1.5 लाख सुमार जॉब हे परतून क्रिएट जातले. कारण मायनिंगान 2.5 लाख सुमार लोक मायनिंग रिलेटेड लोक असले ह्या त्रासात पडलेले आहा. तितूंतले डायरेक्टली मायनिंगान काम करपी लोक जे आहा ते मागीर ट्रकवालो असो, मायनिंगाच्या भितर असो किंवा बाकीच्या गोष्टींनी असो, हे 1.5 लाख लोक असतात. यांच्या पासत हे जॉब क्रिएट जातले. बाकीचे जे आम्ही म्हणटा 2.5 लाख जेन्ना म्हणतात जे मायनिंग रिलेटेड बिझनेसाचेर डिपेंडंट असता, तो मागीर पेट्रोल पंप वालो असो, डिझेल विकपी पेट्रोल पंप वालो असो, पार्ट्स विकपी असो, गाडयांचे पार्ट्स विकपी, पंचर काडपी, रेस्टॉरंट चलोवपी, हे सगळे लोक जे आहा हितून 1 लाख सुमार लोक मायनिंग बंद जाल्ल्या कारणान इफेक्टेड जाल्ले आहा. हे खंय तरी आपल्या पोटापाणयाक लागतले. उरलेले 40,000 नोकऱ्यो ट्युरिझम सेक्टरान आमी वाडयतले. आयज मेरेन सरकारान फक्त ट्युरिझम सेक्टर, बीच क्लिनिंग आणि घोळ करून बाकीचे सगळे आमचे ट्युरिझम जे आहा हे बिचा मेरेनूच दवरलेले आहा. गोंय आमचे सोबीत आणि सुंदर म्हणटा. गोंय आमच्या अख्ख्या संवसारातल्या लोकांक आवडटा.
फक्त बिची आहा म्हणूनच न्हू, बिची संवसारभर आसा, पण गोंयची जी ब्युटी आहा, गोंयचे जे कल्चर आहा, गोंयची जी टेम्पल्स आहा, गोंयच्यो ज्यो चर्ची आहा, हे पळोवपाक जायते इंडियन तसेच फॉरेन ट्युरिस्ट हांगासर येतात आणि गोंयचो जो नेचर आहा हो पळोवपाकूय येतात. ताका लागून आमचो कल जो आसतलो, आमचो प्रयत्न जो आसतलो, गोंयान इको ट्युरिझम करप, गांवगिरी वाठारांनी ट्युरिझम करप, इको ट्युरिझम, जेणे करून ट्युरिस्ट जो आहा हो गांवांत पावतलो आनी त्या गांवांतल्या लोकांचे आपशीच इकॉनॉमी वाडटली. हे तरेन गोंयान जे प्रमुख व्यवसाय आहात, मायनिंग आणि ट्युरिझम आणि तिसरो फिशिंग, हे व्यवसाय आम्ही वाढवून गोंयची जी इकॉनॉमी आहा सांगली ती आयज 6% आहा, ती आम्ही 10 ते 12% व्हरोंक आमचो प्रयत्न आसतलो आनी व्हरपाक आम्ही सक्सेस जातले. फाटल्या दिसांनी खुबश्या टॅक्सीवाल्यांक त्रास जाल्लो आहा, ह्या सरकारान टॅक्सीवाल्यांक त्रास केल्लो आहा. अनवॉन्टेड गरज नसताना म्हारग मिटर घालपाक लायिल्लो आहा, 11,300 आनी कितले तरी रुपयाचो. जे टॅक्सी मिटर बॉम्बे सारकिल्ल्या शहरान, हांवें जेन्ना चौकशी केली बॉम्बे गेल्लो तेन्ना, टॅक्सीक मिटर जो आहा हो 5 ते 6,000 मिटर मेळटा. पण हो मिटर गोंयच्या सरकारान टॅक्सीवाल्यांक 11,500 आनी कितले ऑड पयशांक घालपाक लायलो. हितूनय व्हडलो घोटाळो. गरीब टॅक्सीकार तेंचे कडेन हे घडले आनी हे घडोंक ना. आयजूय थोड्या जाणांनी टॅक्सीक मिटर बसयल्लो ना. तेंची परिस्थिती ते जाणा, कारण ट्युरिझम डावन आहा, लॉकडावन, कोविड, हेका लागून ट्युरिस्ट कमी येता आनी तरी आसतना सरकार तेंकां मजबूर करता, नाजाल्यार परमीट कॅन्सील करतले म्हणून सांगता. आनी भिवून खंय तरी आयज थोड्या टॅक्सीवाल्यांनी घातला, थोडे बाबडे गाडयो बंद करून घरा कडेन आसा. असले 30,000 टॅक्सीवाल्यांक आमचो सरकार येयना फुडें पयलो जेन्ना बजेट जातलो, ह्या बजेटान आमी प्रोविजन करतले की वन टाइम ह्या 30,000 टॅक्सीवाल्यांक आमी 10,000 पर टॅक्सी, हो टॅक्सी ड्रायव्हर आमी म्हणया, हे हांकां दिवपाचें आमी वचन दिल्लें आहा, ह्या मॅनिफेस्टोनूय आहा आमचें. तशेंच गोंय वयर सरचे मेरेन म्हणून आनी गोंयची इकॉनॉमी वाडची म्हणून, जशें विजीन बाबान सांगला की आयज ह्या सरकारान कितलेशेच हजारांनी कोटी रीण काडून दवरलेले आहा. आयज ज्यो गोंयान मायनिंग चलताल्यो, हितून मायन ओनर जोडटालो आनी सरकार रेंट फारीक करता, सरकाराक रेंट फारीक करतालो. पूण एज पर सेंट्रल गव्हर्नमेंट एक्ट, सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्या कायद्या प्रमाणे आनी सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायनी प्रमाणे आमी लिगल मायनिंग चालू करतले. आनी लिगल मायनिंग चालू करून मायन ओनरांक रेंट दितले जाय जाल्यार, ते बी जाय जाल्यार, नाल्यार निमणे आमी ऑप्शन करून सोडटले. मायन ओनरांक रेंट दितले आनी सरकारी तिजोरीन सगळो जो प्रॉफिट आहा मायनिंगाचो वो सरकारी तिजोरीन हाडटले. 2 ऑप्शन आहा. सरकारान, सुप्रीम कोर्टान तशेंच केंद्र सरकारान सांगलेल्या आयदर मेक अ कॉर्पोरेशन, मायनिंग कॉर्पोरेशन ऑर ऑक्शन इट. आमी जर मायन ओनर आयकना जाल्यार सेकंड ऑप्शन आमचे कडेन ऑक्शन करपाचें. आमचे TMC पार्टी बीजेपी आनी काँग्रेसी भाशेन खंयच्याच मायन वाल्याच्या पॉकेटान ना, आमी डायरेक्ट उलयतात हे. आनी आयज मेरेन गोंयान व्हडल्या व्हडल्या समाजाच्या लिडरांनी हांव नांवां घेयना, कारण फाटली 10 वर्सां मायनिंग रिलेटेड लोक आहा ते पळय, तांची रड जाल्ली आहा, तांची अभद्र जाल्ली आहा. तेंचे ट्रक जे अशें सांगले ते अमिताभाईन रस्त्यार चडटात अशें. सो असल्या मायनिंग जे रिलेटेड लोक आहा हेंका व्हडल्या व्हडल्या लिडरांनी आमच्या आश्वासनां दिली, इलेक्शन येयले हांव तुमची मायनिंग चालू करता, लोकसभा येयले हांव तुमची मायनिंग चालू करता, पण आयज मेरेन करूंक शकले ना. पण करूंक शकताले, कारण सुप्रीम कोर्टान सुद्धा खंयच सांगूंक ना लिगल मायनिंग बंद कर म्हणून. ताका लागून एक फावट बहुजन समाजाचो मनीस सांगता तुमकां, किरण कांदोळकर सांगता, बारीक मनीस सांगता, हेचेर विश्वास धरात. ह्या इलेक्शना उपरांत विदिन जे कितें लिमिटेशन आसतले, आमी रोखडीच लिगल मायनिंग चालू करून मायनिंग इफेक्टेड लोक आहा हांकां रिलीफ दिवपाचें उतर एक सामान्य मनीस सांगता. तुमी मातसो विश्वास धरात, ना केले जाल्यार फुडल्या 5 वर्सांक धांवडोन घालात.
हे माझे उत्तर आहा तुमकां की व्हडल्या व्हडल्या लिडरांचे तुम्ही ऐकले, एक बारीक समाजाच्या मनशांचे ऐकत आणि विश्वास धरात आमचेर. आम्ही मायनिंग चालू करतले, लिगल मायनिंग. हेका लागून जो मॅनिफेस्टो आमच्या पार्टेन आणि MGP एलायन्सान जो हाडलेलो आहा हेचेर गोंयकारांनी विश्वास धरचो. विश्वास धरून जशे तुम्ही गृहलक्ष्मी रजिस्ट्रेशन जाल्ले आहा, महिला वर्ग जो 3.5 लाख सुमार रजिस्टर्ड जाल्लो आहा, युवा शक्तीक सगळं 3 लाख रजिस्टर्ड जाल्ले आहात. माझे घर मालकी हक किंवा 100 मीटर स्क्वेअर मीटराचे सबसिडाइज घर एका 1 लाखा वयर फॅमिली जो रजिस्टर्ड जाल्ले आहा आणि बाकीच्या लोकांनी जे गोंयचे बरे चिंतपी लोक जे आहात यांच्यानी एक फावट नवो पर्याय सोदून काडचो. नवो पर्याय आहा कारण लोकांक ऑप्शन नसले फाटी मेरेन. लोकांचो विश्वास जो आहा हो बीजेपीचेरूय उरलेलो ना आणि काँग्रेसीचेरूय उरलेलो ना. काँग्रेसीक फाटले फावटी क्लियर मेजॉरिटी दिल्ली, 17 सीट दिल्ले. रोहन घोटे परवरीचो आमदार काँग्रेसीच्या आधाराचेर जिवन येयल्लो, चर्चिल फुड्यानूच आहा. NCP म्हणून आमदार जिवन येयल्लो, बाकीचे इंडिपेंडंट येयल्ले, प्रसाद गांवकर येयल्लो. अशें पळोवंक गेलो जाल्यार काँग्रेसीक पूर्ण बहुमताचो सरकार आसलो, पूण करूंक शकले ना. खंयचीच बाब हांगा आहा, करूंक शकले ना. हेचे कारण खबर आहा तुमकां? हेचे कारण इतलेंच आहा की नरेंद्र मोदीन 2014ची कॅम्पेन करताना गोंयच्या लोकांक आणि देशातल्या लोकांक सांगले की वाडरा चोर है, गांधी परिवार ने देश को लूटा. हेराल्ड केस, बाकीचे सगळे केसी त्यांच्या वयर काढल्यो आपल्या भाषणांनी. आणि सांगले देशातले जनतेक सांगले नरेंद्र मोदी की जसो आपलं सरकार येतलो तेन्ना आपण तांकां भितर घालतलो. म्हाका दिसता 2017 सरकार गोंयांत ना करपाचे कारण सोनिया गांधी कडेन भियाली आसतली आपल्या जावयांक नरेंद्र मोदी भितर घालीत म्हणून. आणि ही सत्य परिस्थिती आहा. तेच्या उपरांत पर्रीकार ह्या संवसाराक अंतरलो तेन्नाय काँग्रेसीचे 16 आमदार असले आणि सरकार, कित्याक हांव राजकारणान आसलो, हांव बीजेपीन आसलो, म्हाका खबर आसली कितें चलता ते. सरकार बदलपाचो एक प्रयत्न जाल्लो. भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आहा तो काँग्रेसीचो सरकार करपाचो प्रयत्न जाल्लो. बाबू कवळेकराक एज चीफ मिनिस्टर सुद्धा म्हणून डिक्लेअर केल्लो. चर्चिलाक खबर आसतली, चर्चिल वांगडे आहा, चर्चिल 4 आमदारांक घेवन येवपी. तरी आसतना सरकार केलो ना काँग्रेसीन. हेचे कारण जावूय आपलो पूत आणि गांधी फॅमिली ही भियाली नरेंद्र मोदी, अमित शाह कंटे काढून भितर घालतले. आणि आयजूय हांव सांगता, हे फावटी जर काँग्रेसीक मत दिलें एक तर ते बीजेपीन वयतले आमकां खबर आहा. कित्याक मायकल लोबो त्या दिसा शपथ घेताना आम्ही पळयल्लो आहा तो हांसता. सगळ्यांनी गोंयकारांनी पळयल्लो आहा. मायकल लोबो देवाक आसतालो, शपथीक आसतालो, कोणाक आसतालो तो खबर ना. आणि एक तुमकां सांगता हांव, मायकल लोबो लास्ट मेरेन बीजेपी सरकारांतलो मंत्री आसलो. अमित शाहचो पेट. अमित शाहचे आणि मायकल लोबोचे हे बरे घनिष्ठ संबंध आहा. एका लागून काँग्रेसीक मत मारप म्हणजे बीजेपीक मत मारप. काँग्रेसीक वोट दिवप म्हणजे बीजेपी सरकार जिखप. एका लागून लोकांनी विचार करचो. ममता बॅनर्जीन कशी फायट दिल्या. ममता बॅनर्जी सगळ्यांक घेऊन गोंयांत वचपी, देशांत सगळ्यांक घेऊन फुडें वचपी आणि जे अपप्रचार करता हिंदू विरोधी आणि बाकीच्यो गोष्टी. एका लागून हांव किरण कांदोळकर एक बहुजन समाजाचो मनीस, हिंदू धर्मीय, हांव किरण कांदोळकर पार्टीचो अध्यक्ष, एक वचन दिता गोंयकारांक, केन्नाच खंयच्या हिंदूंचेर, केन्नाच खंयच्या क्रिस्तावांचेर, केन्नाच खंयच्या जातीचेर अन्याय जावपाक दिवचो ना. आमकां जाती आनी समाजाचे पॉलिटिक्स करपाचे ना. आमकां आमचे गोंय फुडें व्हरपाक जाय. आयज जे भशेन मॅनिफेस्टोन दिल्ले आहा ते आमी वचन पाळटले. आमकां गोंयांत लोकांचे हेल्थ पाळपाक जाय. कोविडाच्या टायमार सेकंड लॉकडावनान 3000 वयर लोक ऑक्सिजनाच्या अभावी या संवसाराक अंतरले. आमचे 16-26 वर्साचे भुरगे, 22 वर्साचे भुरगे. तुमकां गोंयकारांक कितें दिसता? या बीजेपी वाल्यांक कितें दिसता? हे लोक या सरकाराच्या हलगर्जीपणाक विसरतले काय कितें? तेका लागून विश्वास धरात. आमच्या मॅनिफेस्टोना आमी 2 मेडिकल कॉलेज भुरग्यांक
डॉक्टर सुबेज जावपाक ऑपॉर्च्युनिटी मेळची. एका लागून साऊथ गोवान एक, नॉर्थ गोवान एक आमची JMC आहात. पूण तरी आसतना 2 मेडिकल कॉलेज आमी ह्या गोंया पासत दितले. त्याच वांगडा मेडिकल कॉलेज म्हणटा आसतना हॉस्पिटलाय आमी दितले. गोंयकाराच्या हेल्थाची काळजी घेतले. गोंयचे महिलेची सुरक्षेची काळजी आमी घेतले. सिद्धिनाईक प्रकरण आमी केन्नाच रिपीट जावन दिवचे ना. इतले सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. Thank you. We are running out of time, so I request the dignitaries of to follow to keep your speeches short. I request the man of the masses, Churchill Alamo, to address the gathering. आमचे गोवा डेस्काचे इंचार्ज खरेखण वस्तुरी आमचे एक कसल्याच कामाक फुडें वचपी आमची MP बाय मोहमित्र, आमचे पार्टीचे वायस प्रेसिडेंट नॅशनलाचे आमचे बाबूजी फळेर, तशें आमचे TMCचे प्रेसिडेंट बाब खांडोळकर, आमचे MGचे आज तावडेकार मातशे जोर म्हणून मातशे रायलो तेगेलो येयलो आमचो कोण प्रेसिडेंट बाब प्रताप फट्टे. आखिर असले आमचे बाय महिला हविता आनी सगळे आमचे कॅन्डिडेट चोडमोगाचे अपुरबायचे भाव आनी भयण. मॅनिफेस्टो सारको बरो दिसता, बरो जाला, पण एक चुकला, 2 चुकले. आनी 2 चुकले म्हळ्यार कितें आसता, प्रॅक्टिकली कितें लायफ पळय म्हणटा गोंयची ती आमकां खबर आसता. आमकां थोडे विचारपाक जाय आशिल्लें, आमकां थोडे विचारना, थोडे विचारना, थोडे सांगिल्लें. प्रॅक्टिकल पळय गोंयांत कितें चलना, कितें बरें पडटा, कशें चलतलें तें आमी थोडे पॉयंट घातल्या, पूण 1-2 पॉयंट तेमी चुकयल्या. आज तुका खबर आसतली 2018 हावजांनी व्हडलो बोवाळ जालो. पावसाचेर आमकां नुस्तें मेळना, नुस्त्याक फॉर्मालीन घालून हाडलें म्हणून, आनी फॉर्मालीन आमी धरलें. आनी जेन्ना एक 16, 15, 16, 17 हे वर्सांनी तुमच्यांनी सर्वे करपाक जाता. गोंयचो 1000 तरी लोक मेला, तितलो 900 लोक कॅन्सर जावन मेला. 18-20 त्या वर्साक जेन्ना फॉर्मालीन धुलें आनी फॉर्मालीन येवपाचें नुस्तें बंद केलें. तेजे फाटल्यान पळया कॅन्सराचेर कशें तितल्यो ना. कॅन्सर एकल्याच्या बॉडीक कॅन्सर सेल आसता, पूण कॅन्सर कसो वच जाता तें आमी पळोवपाक जाय. आज एक आमचे पार्टीची मिस्टेक जाल्या, ही मातशें तुमी हायलायट करून हांव मागता. हांवें सांगलें पार्टीच्या अधिकाऱ्यांक ही कॅन्सल कर म्हणून. पेज 19 फिशरी एंड एग्रीकल्चर पळय म्हणटा तो पार्ट काडपाचो. कित्याक चर्चिल आलेमांव एक MLA जाला तेन्ना हावजान हांव बॉम्ब मारतालो. फिशरीचे जे पळय दोयऱ्याचे पळय म्हणटा त्या दोयऱ्यान वचपी नुस्त्याक मारपी तेन्ना नुस्त्याक येवपी कितें पळय म्हणटा ती म्हाका म्हायती आहा. कित्याक हांव ट्रॉलरांचेर वचून मारून नुस्तें हाडपी मनीस. तेन्ना पावसाचें नुस्तें मेळना म्हणून फॉर्मालीन हाडून आमकां थंय मारले. आतां ही तुमी बंद केला पळय LED पळय म्हणटा गोंयांत नुस्त्याचेंच मेळपाचें ना. फॉर्मालीन हाडून वखद बरो दितले आमी. देखून हांवें सांगलें LED बंद करपाची तुमी तयारी करूं नाका. कित्याक सेंट्रला पासून गोव्हर्मेंटाची आसा ऑर्डर बंद करपाक ना.
पूण थोडे शाळेत पॉलिटिशियन आपापले सिटां घेवपाक आपापले हे करपाक एलईडी बल्ब करता. एलईडी म्हणटा ते कितें लायटीचेर पासून मारताले खूंय आमच्या दोयनात न्हय भायर आमी तरी मारना जाल्यार कोरियन चायनीज येवन ते मारून वता आमच्या दोयनाच्या नुस्त्याक ते वता. हांवें सांगलें पाटीक I told at least 10-20 times cancel this point. Otherwise we are going to die everybody with a formalin beyond a fish. बाबरादो मागता प्रेसात 19 जो पेज हा ते माझं फ्लॅश करत आपाक ते काळपाक येयला बॅन ऑन एलईडी. दुसरे म्हणल्यार बाबूजीन फादरान सांगला हांव आनी गोपयो आमी दोगोय भाव भाव पूण तो मावशे जवळपी हांव मायक जवळपी. एकाल्याचे लायक ते पूण आमची भासपण म्हणटा ती रोमन स्क्रिप्ट आमकां जाय ताका लागून हांवें तें घाल्लें ना आमचे प्रॉब्लेमाक तो एक पॉयंट घालपाक जाय. कित्याक आमी मावशे बरी घाल दिला आनी आमचे मायक पयलो अधिकार दिला सारक्यान. आता तिसरो पॉयंट खबर आहा गोंयांत स्पोर्ट्स पळय म्हणटा तो एक व्हडलो आमचो इंडियेची इकॉनॉमी जागे हाडटलो जाल्यार दिदी ममता बनर्जी हाडटली. आनी गोंयांत जे आमचो पळय मॅनिफेस्टो आहा त्या मॅनिफेस्टोचेर गोंयचे बरेपण गोंयकार हे आसतले ते बरें करूं. I invite the next speaker, someone who every Goan loves to hear her speak. Every Goan wants to meet her. Every Goan wants to have an experience seeing her and talking to her. Every Goan calls her the Tigress of Bengal. Srimati Mahua Maitra, our state in charge and our MP from Bengal. Thank you very much, but I'd like to put on record that the only tigress in Bengal is Mamta Banerjee. There's only one there. But thank you very much for your kind words. I'm going to keep it very brief and very short because I think everyone has gone through what the points are. You've all got the copy of the manifesto. The main thing about a manifesto is everyone writes long, detailed manifestos, but ultimately there are 3 or 4 things that actually click with people, and 3 or 4 things that people want to, really resonate with. So I think as far as the TMC is concerned, in our manifesto... Hello? Okay. So I think in our manifesto really resonate with Goans. The first is that the state of the economy. Goa today, Goans in Goa, the number of unemployed youth is over 1 lakh. The number of people displaced by the stoppage of mining is 2.5 lakhs. When you look at during COVID, Goa is supposed to be one of the advanced states of India, and the medical facilities in Goa were an absolute shambles. When you look at income support, there exists nothing in Goa. They said they have something called a Griha Aadhar scheme. Well, the requirement in the budget is something like 250 crores and they allocated only 100 crores for it. So in all the main things, when you look at the Mahadeva waters, the sharing with Karnataka, Goa is not getting its fair share. The 3 projects, the linear projects which are killing the Mole forest area, which is a global biodiversity hotspot, are under threat. On all of these issues, TMC has come up with something concrete to address every interest group. Every single interest group, whether it is a person who is sitting, a householder who is going to get 5,000 rupees per month for every female head of a household, whether it's an unemployed youth who is going to get a loan of up to 20 lakhs at 4% interest, whether it's people who work in mines and people associated with the mining industry. We want environmentally sustainable mining to start within 250 days, that is within 1 year of coming to power. So all of these issues are issues that resonate with all Goans, all types of Goans, and we hope that the TMC will be accepted by all the Goans on voting day as the only party that walks the talk. Thank you very much.
Now we're going to throw the floor open for the media, who are the voice. You will take this voice to the people. So you have about 15 minutes to throw your questions to our dignitaries of the days. क्वेश्चन टू ऑल लीडर्स मैम लुइजन सर, पिछले कुछ दिनों से देखा जाएगा तो एमजीपी और टीएमसी साथ है बोल रहे हैं, बट एक्चुअली अभी एमजीपी के कुछ लीडर्स आपके साथ पिछले कुछ दिनों से देख रहे हैं कि एमजीपी के जो लीडर्स है ग्राउंड लेवल पे अपनी खुद के मैनिफेस्टो के ऊपर प्रचार कर रहे हैं, कैंपेन कर रहे हैं, अभी भी उनकी कमियां दिखाई दे रही है। और आने वाले समय में क्या एमजीपी श्योर है जीत के आने के बाद आपके साथ रहेगी? एमजीपी से आंसर एक्सपेक्टेड है। Thank you. Today is the scrutiny. Hello. Today is a scrutiny day. Many of the candidates, whether of MGP or TMC, are busy. Number one. Number two, today is a day we have launched our manifesto. So I'll be very happy. I have replied you. Don't worry, coming days you will see that we are going everywhere, because this alliance is a solid alliance, and this alliance is a solemn promise given to the people of Goa, and this alliance is blessed by the people of Goa, and this alliance will make the alliance victorious to form the next government. पिछले सालों में देखा जाएगा तो एमजीपी किसी ना किसी पार्टी के साथ रहती है, बट जब पार्टी बनाने के आते तो उनके साथ में जाती है। पिछले इलेक्शन में बीजेपी के अगेंस्ट में लड़ी, बाद में बीजेपी के साथ ही आकर सरकार बनाई, तो इसकी क्या गारंटी है वो आपके साथ रहेगी? No. Actually, so let MGP answer this question. कशी किती उलयता? आमका तू मला काय म्हणलं का एफडी अलायन्स होता आणि आम्ही बीएमसी आणि एमजीपी हे दोन्ही वांगडा निवडणूक लढली आणि आम्ही गाठतो सुद्धा एकाचे गव्हर्नमेंट बीएमसी आणि एमजीपी करतले. आणि अनेक सांगता आमचे बरे दुसरे येतले, आम्ही कोणाचे मदत करायची, आमचे दुसरे येतले, आम्ही टीएमसी आणि एमजी गव्हर्नमेंट पण गेले, थोडे काही छोटा नाव येते आमचे बरे कैसल्या पार्टीचे असतले पोस्ट अलायन्स आणि कोण हे येणार आमकां. My request to you, you stick to the manifesto today. If you want any more political questions, we'll have more press conferences. I would request all news houses to limit yourself to one question, please. One question each per house, please. Thank you. Mr. Luisin Falero. सुप्रीम कोर्टाचे गायडलायन्स आसा आनी स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन LED लायट फिशिंग आसा पळय ते बॅन आसा. तुजो TMCचो सपोर्ट आसा LED फिशिंगाक? I will just explain to you why there is a misunderstanding. I have told you for the last 3 months we have reached out to every organization, every house in the state of Goa. Please listen to this. This is a democracy. We have heard them. We have heard the traditional fishermen and we have heard the mechanized fishermen. And when we heard both of them, therefore, I know Supreme Court has launched a ban. But the ban is on the coastal areas. The ban is not in the high seas. So please understand, today the trawlers from other countries are coming in the high sea and they are fishing there. So putting this, please don't misunderstand and don't create a controversy where there is no controversy. Our effort in bringing this manifesto was simply after consulting all the stakeholders, whether traditional fishermen, whether mechanized fishermen, whether small boat owners or big boat owners, and we had put it. But then it has to be explained with reference to the context. This ban on LED fishing and bull trawling, as Mr. Churchill Alamau has explained to you, can lead to misunderstanding. The Supreme Court is very clear
that in the deep sea they have not mentioned, but fishing in other places is mentioned. In fact, Goa is the first state in India which brought a special law to protect the traditional fishermen, and thereafter the country followed Goa. Thank you. Mr. Falero, फिशिंग लोक आसा पळय ट्रॉलरवाले फिशिंग तेंचे कितलेशे आरोप आसा हे LED फिशिंग आसा पळय ते पर्सिंग फिशिंग करता पर्सिंग बोटीवाले आसा तेंचे फायद्या खातीर म्हणून बाबा तुका धैर्याचें कांय समजना समजलं हांव सांगपाचो आज पळय आमचे पयनोळ आहा तेमी खूब जोडा नुस्त्या तुळे येवपाक येता नुस्तें म्हणल्यार तुका मरे तूं एक टुरा वयता न्हू हाल्यार तूं ऑस्ट्रेलिया गेलो बाबा नुस्त्या वयता टुराक आनी नुस्त्या येता दोयर म्हणटा 3 वांडे संवसारीक वांटो हे हांव भोंवून जाणा आनी मारून जाणा आतां सोलार तुमी तेन्ना बंद म्हणटाले आजून सोलार म्हणल्यार ते डॅमेज येताच मागीर खूंय ते खबर आसना सो धैर्याची ती खबर ना रे दिसता बाबा कित्याक तेमी बंद केल्लें खंय न्यूजनान सांगिल्लें बरो उंकी एरियाक तुका LED बंद जाला भायर LED चलोवपा जाता तुज्या हाल्या वचोन आतां कोण घाटकारी बरें वचोन चलपा जाता चर्चिल बाब दर्याचे खबर आशिल्ले तेच सांगतात We have explained to you. If you want to debate on this point, we can have a debate subsequently. Today, I will request other people because everybody can raise their questions and we will answer to you. As far as LED lighting is very clear. Our stand is very clear. What is your stand on LED? I have told you our stand is very clear because as far as LED lighting in the deep sea where other countries are coming, our fishermen should go there also. And do the LED fishing. Yes. Because if trawlers from China are coming, if trawlers from other countries are coming, why you are stopping Goans to go and fish in the deep sea? You know how many days they travel in the deep sea? Sometimes 15 days, sometimes 1 month, and then they do LED fishing there. So please ask me some more questions. This is a very and I can tell you with all honesty and sincerity, we have met all the stakeholders. Yesterday only I met a traditional fisherman, we met a trawler owners, and we have done this as per their suggestions because we believe in the democratic traditions. Can you ask me any other question? Yeah, good evening candidates. I'm Joshua from the Goan Observer. Sorry? I'm Joshua from the Goan Observer. So I know you have highlighted good points with regards to starting another medical college and increasing the employment. But no political party has till now talked about the whole garbage crisis. You know? We have put it. What do you want to know? Ours is there. Every election it's been highlighted, but you know, I understand people should have a conscience at the end of the day, but you don't see the panchayats doing anything about it, nor do you see the government doing anything about the garbage crisis. No, we have mentioned it. I think in page garbage is it is already there. See, for TMC, ecology, environment, protection of ecology, protection of our forest, protection of our rivers, for protection of our river tributaries, and protection of our lakes and water bodies is very near and dear. We will not compromise on that. Can you highlight the plan of how you will tackle the garbage crisis? So, are you in Goa? Please go on the website and see my debate in the assembly. That is the policy. It's very clear. Okay, thank you. It is the heritage, it is the environment which our forefathers have protected and given to us. It is our sacred duty and sacred responsibility to protect it, preserve it, and hand it over to the posterity. That is the policy of the TMC. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. On behalf of the TMC and the MGP, I thank each and everyone here who is present, who have come, and the media.